Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. And it is a matter of honor for this legislature, Swamiji, to welcome you. Ye's legislature ka saubhagya hai ke aapke darshan hue. Please join us in welcoming. हिंदू धर्म रक्षणासाठी आणि संवर्धनासाठी सदैव कार्यरत असणाऱ्या जगद्गुरु श्रींनी घर वापसी उपक्रमाच्या माध्यमातून 1.5 लाख धर्मांतरित परिवारांना पुन्हा हिंदू धर्मात आणून त्यांना स्वधर्मात स्वाभिमानानं जगण्याचं बळ दिलं आहे. फक्त पुनर्प्रवेशापुरतच हे कार्य मर्यादित नसून या परिवाराचे रोटीबेटी व्यवहारही सुरळीतपणे करून त्यांना आयुष्यात स्थैर्य प्राप्त करून दिलं आहे. हिंदू धर्म संस्कृतीचा मानबिंदू असलेल्या कुंभमेळ्यातही या संप्रदायाचे सेवा कार्य उल्लेखनीय होते. यहाँ पर जो प्रवासी भारतीय आए उनके द्वारा भी इसी बात का उल्लेख किया गया कि इस तरह की अभूतपूर्व जो स्वच्छता या साफ सफाई की चीजें इसके पहले हम लोगों ने कभी नहीं देखी है. तो जितने लोगों से मुझे ये सहयोग प्राप्त हो रहा है, पुलिस प्रशासन की तरफ से, मेला प्रशासन की तरफ से, आप सभी का मैं आभार प्रकट करता हूँ. महापूर, दुष्काळ, भूकंप अशा नैसर्गिक आपत्तींच्या कठीण प्रसंगातही जगद्गुरु श्री आणि त्यांचे लाखो अनुयायी मदत कार्यात सदैव अग्रेसर असतात. 2019च्या पावसाळ्यात सांगली, सातारा तसेच कोल्हापूर जिल्ह्यामध्ये महापुरानं थैमान घातलं होतं. या संकट समयी जगद्गुरु श्रींच्या संप्रदायानं येथील पूरग्रस्तांना सर्वतोपरी सहाय्य केलं. औषधं, अन्नधान्य, कपडे अशा अत्यावश्यक वस्तू तातडीनं पुरवल्याच, पण जनावरांनाही 1100 टन चारा उपलब्ध करून दिला. मानवता आणि भूतदयेचा हा प्रत्यक्ष जणू पाठच आहे. शेतकऱ्यांच्या पाठीशी हे संस्थान ठामपणे उभे आहे. कोरडा दुष्काळ, नापिकी, कर्ज इत्यादी आपत्तींनी खचलेल्या गरीब शेतकऱ्यांना आणि आत्महत्याग्रस्त शेतकऱ्यांच्या निराधार कुटुंबांना संस्थानानं भरघोस मदत करून त्यांना जगण्याचं बळ दिलं आहे. माझ्या पतीनं विष पिऊन आत्महत्या केलेली आहे. 2 महिने दिवस झाला माझा एक मुलगा आहे. दुष्काळग्रस्त भागातील शेतकऱ्यांची जनावरेही जगली पाहिजेत या उदात्त भावनेनं हजारो टन चाऱ्याचं मोफत वाटप करण्यात आलं. दुष्काळग्रस्तांसाठी मुख्यमंत्री सहायता फंडासही भरघोस देणगी देण्यात आली आहे. इतकंच नव्हे तर शेतकऱ्यांनी नैसर्गिक आपत्ती व कर्जबाजारीपणाला कंटाळून आत्महत्येसारखा मार्ग अनुसरू नये म्हणून गरीब व गरजू शेतकऱ्यांना वेळोवेळी कृषी साहित्य आणि जोडधंद्यासाठी दुभत्या गायी, म्हशी, शेळ्या इत्यादींचं मोफत वाटप करण्यात येते. समाजातील आर्थिकदृष्ट्या दुर्बल आणि हालाखीचे जीवन जगणाऱ्या हजारो कुटुंबांना घरघंट्या, शिलाई मशीन्स, गायी, म्हशी, शेळ्या इत्यादी मोफत वाटून त्यांना रोजगाराचं साधन उपलब्ध करून देण्यात आलं आहे. नरेंद्र स्वामीजीन जे उपक्रम हे करता स्टार्ट केल्यात, जनजागृती हिंदू बद्दल त्या खातीर नरेंद्र महाराजा मनांतल्यान धन्यवादान कागदान आशिर्वाद अशीच आमच्या हिंदू लोकांक एकठांय हाडपाचे आनी जनसेवा हिंदूची एकजूट अशी तुमी दाखोवन दिवपाची. कित्याक तर जेन्ना आमचे ल्हान ल्हान भुरगे आवटसायड पियाताले, ड्रग्साक वयताले, ते नरेंद्र महाराजान लोकांक कितलेशे लोकांक सेवेन आपले बऱ्या मार्गदर्शना खातीर लोकांक बऱ्या तरेन लागीं हाडलेले आसात आनी आपल्या मार्गदर्शनान सगळ्यांक बरे मार्गदर्शन दिवन लोकांक व्यसनमुक्त केल्ले आसात. त्या खातीर नरेंद्र महाराजा पयलीं मदल्यान स्वागत करता. आयज आमी जमल्यात ते पादुकाचें दर्शन घेवच्या खातीर जमलेले आसात. तशेंच गोंयांतून तुमचे सगळ्यांचे आमचे सगळ्यांचे भक्तगण तशेंच महाराष्ट्रांतल्यान हांगा येयल्या तेंचे पयलीं स्वागत करता. आमच्या धारगळ गांवांत पादुका हाडिल्ले आसा. तशेंच आमच्या गांवांत धारगळे असो बरो आशिर्वाद आसचो. खूब बरें दिसता. अशे आमचे गांवचे लोक सगळे एक जाल्ले आसा आनी आयज म्हाका हांगासर
एक येयल्या संधी तुमच्यामध्ये हे सगळे गावचे लोक पेडण्याचो MLA केल्लो आसा असोच तुमचो आशिर्वादूय आसतो. त्याच्या फुडेंय माझो आशिर्वाद तुमकां सदांच आसतलो. इतलें सांगून दोन उतर व्यासपीठार बसलेले त्याचे आमचे मान्यवर आणि हांगासर येयलेले सगळे भक्तांना म्हजो नमस्कार. खरेंच बरें दिसता आनी भाग्य दिसता की स्वामी महाराजांचे जी सुरवात आसली ती हांगा पेडणे तालुक्यांतल्यान सुरवात जाल्ली आनी आयज खरोच हांव भाग्यवान की तेंच्या चरणां सकयल ह्या व्यासपीठाचेर म्हाका एक स्थान मेळ्ळें. आनी चड कांय उलयना कित्याक खूब दिसांनी खूब वर्सांनी हे म्हाका आशिर्वाद तेंचो मेळ्ळो आसा. आनी जेन्ना म्हाजें इलेक्शन जाल्लें इलेक्शन टायमार तेंचे आशिर्वाद घेवपाक जेन्ना गेलो तेन्ना तेंच्यांनी आशिर्वाद दिलो आनी तेंच्यांनी सांगलें ह्या फावटी जिखतलो म्हणून. तेंच्या उपरांत तेंच्या आशिर्वादांनी आयज ह्या कामाचेर पावलो आसा. तशेंच जिखल्या उपरांत तेंच्यांनी फोन करून म्हाका आशिर्वाद दिले, शुभेच्छा दिली आनी सांगलें हेच्या फुडें तुजें कार्य चालू दवर, आपूण सदांच तुज्या फाटल्यान आसतलो आनी म्हाका आशिर्वाद तुजे कडेन आसतलो. आयज ही पादुका हांगासर येयलेली आसात आनी अशेंच सगळ्या भक्तगणांक आनी हांगासर गोंयच्या कमिटीक इतलेंच सांगूंक सोदता की जेन्ना जेन्ना स्वामी महाराजांचे जे जे कार्यक्रम आसतले तेन्ना फक्त म्हाका उलो मारा, तेंच्या सेवा करपाक आनी तेंचे हे करपाक म्हाका आशिर्वाद दिवपाचो आनी तुमी सपोर्ट करपाचो. धन्यवाद.